डेव्हलपमेंट मुजी भागाने जे आहे डेप्युटी सीएम असताना जे टेंडर काढलेली जी कामं पास केलेली तीच कामां दिश्टी पडटात. तेजे उपरांत हे 3 वर्सां जाली कांयच नवी काम ना. जे आमची कामां पयलींची आसली ती कामां त्याच कामाचेर नाल परपर वचून फोडप, परपर वचून फोटो काडप, सोशल मिडियाचेर घालप हेज्या व्यतिरिक्त कांयच ना. नवी काम म्हणल्यार कसलेंच चलना. एक उदाहरण सांगपा म्हणल्यार आमच्या बाळ्ळी टू केप्यां रोड जो एमडीआर रोड आसा कंडिशन बरें ना. म्हज्या टायमार एकच उरलो तो टेंडर काडपाचो, तो अजून तसो आसा. बाकी सगळे ऑलमोस्ट टेंडर हांवें काडले. त्याच कामाच्या खंय तरी वचून नाल फोडप हेंच चल्लां. नवीन काम 3 वर्सां भितर एकय काम नवें खंयच ना. खंय तरी अंडरग्रावंड केबल आसतलो किंवा खंय लायटीची कामां आसतली, जे कंडक्टर रिप्लेस करपाचे आसतले, जे ट्रान्सफॉर्मर रिप्लेस करपाची कामां आसतली, जी कामां जावं ती इस्कॉलां जी रिपेर करपाची कामां आसतली, जी तीच कामां परत परत खंय तरी मिडिया सांगप आपूण हें हाडलां तें हाडलां. पूण जर आमी फाटली जर हे घेवन बसत कोणी काम केन्ना पास जाला, कोणी रेकमेंड केल्लें, कोणाचो प्रपोजल, कोणाच्या टायमार टेंडर जाला, सगळे जर पळयत जाल्यार आतांच्या मनशान कांयच नवीन काम हाडलेलें ना. तीच कामां परत परत दाखोवपाचो प्रयत्न जाता. खंय तरी मिडियाक इंटरव्यू दिवप आनी सांगप आपूण ही इस्कॉला केला ती इस्कॉला केला. पूण जर हे करीत हांवें 2-3 पावटी आव्हान दिल्लें आमच्या मिडियाच्या मार्फत सुद्दां की जी कामां आसा ते रोडाचें उद्घाटन जाता आनी कितें जाता थोडें तेणी केली पास जाला ती पेपर घेवन येवची म्हणून. म्हणजे कोणाचें हें म्हणून कोणाचें टेंडर आहे कितें तें कोणूच फुडें येवंक शकल ना. फक्त 3 वर्सां पासून जी कामां आमी केल्ली आसात हांवें केल्ली म्हणजे 10 वरां भितर तेजें उद्घाटन करप हेंच चल्लां. नवीन कांयच ना. तयारी दवरल्या सोंडी तयारी आतांच आसा. आत्ताच इलेक्शन जावन मागीर कळटलें दूद आनी पाणी का पाणी. सेम मिस्टेक फाटल्या फाटी घडल्या ती घडचे ना. पळय न्हू लोकांनी मिस्टेक लोकांक कळून चुकल्या. तर आमदार कितें करता तो हां कितें काम करता आमदार तो कितें करता म्हाका तें लागलें ना. पूण आजून केपें मतदारसंघाक नवी काम तरी कांय दिश्टी पडना. हांवें सदींच म्हणटा हांव सुरवातीच्या टायमाक त्या काही उद्घाटनाच्या टायमाक हांव बरोबर आसलो तेन्ना म्हणलें की म्हजे कडच्यान कसलेंय सहकारी जर लोकल MLA ह्या नात्यान जर म्हजे कडेन पयलींचो आमदार ह्या नात्यान जर कसलें सहकारी जर करपाचें आसत हांव अवश्य करतलो. कित्याक काम म्हणटा तें उरपा जायना. कसलेंच काम म्हणटा तें स्मूथ वचपा जाय. डेव्हलपमेंट म्हणटा उरपा जायना. हांवें जे म्हज्या टायमा भितर मोठे मोठे प्रोजेक्ट सुद्दां पास करून हाडलेले की बस स्टँड आसतलो किंवा अनेक हे आसात ते तशे आसात. अजून तें कांयच काम चालना दिलीच ना. केपेंचें पुलीस स्टेशन म्हज्या टायमाक जितलें काम हें जाल्लें तशेंच बंद पडलें आसा. खुबशे केपें एग्रीकल्चर ऑफीस आमी घेतलें, आर्कायवचें ऑफीस घेतलें, खुबशीं कामां घेतलीं. केपें बस स्टँड त्या बस स्टँडाच्या वयर मागीर RTO ऑफीस, KTचें ऑफीस, वयर आयनॉक्स थिएटर 2 स्क्रीन सगळें पास केल्लें. पूण खंयच कांय चालू जालें ना. हा तशें हा ठप. आनी जे बाकी रस्ते आनी कितें इस्कॉला आनी लायटीची कांय कामां ती टेंडर काडलेली तीच कामां परत वचून थंय फोटो काडप हेज्या पलीकडे कांयच ना. तेच फक्त परत वचप थंय फोटो काडप. आमचे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा भितर हांवें वॉकिंग ट्रॅक केल्लें म्हणजे चलपा खातीर 1.5 कोटीचें. थंय 5-6 विजीट जाल्यो. थंय खंय वचप थंय फोटो काडप आनी कितें करप हेज्या पलीकडे कांय ना. स्वता 3 वर्सां भितर आतां तर MLA निधी आसा. पयलीं MLA निधी नासलो. MLA फंड्स म्हणून आतां मेळटा. पयलीं MLA फंड नासलो. MLA फंड्स आसून सुद्दां ते फंड्स खंय युटिलायज केला तो दिश्टी पडना. 3 वर्सां कंप्लीट जाल्या आयज. यू मीन टू से MLA has been failed to do the development. तुम्ही कोणाक विचारा न्हू खंयची कामां जाल्या ती आनी जी कामां जाल्ली आसात ती कोणी केल्ली ती. फक्त मिडियाक सांगप हें हांवें केलां तें हांवें केलां हें कर केपें नंबर 1 केपें नंबर 1 केपें नंबर 1 म्हणलें जायना. तें काम करपा जाय. आनी फक्त तें बरोवन घातलें आनी प्रपोजल बेश्टें अशें लेटेड अशें बरयलें म्हूण काम जायनात. ती फॉलोअप करून फाटल्यान लागून ती करून घेवपा जाय. तर नेक्स्ट इलेक्शन आमकां बाबू दिसता. लोकांक विचारा तुम्ही थोडक्यान हेजेर कितें म्हणूंक सोदता अशें हांव म्हणटलें कितें केपें मतदारसंघ परत 20 वर्सां फाटीं गेलो. ते 20 वर्सां आमदार हांव आशिल्लो. 20 वर्सां आमदार जाले उपरांत आतां खंय तरी हांव काही कामां आमची जावपाची आसली खऱ्या अर्थान उपमुख्यमंत्री म्हणून म्हाका संदी मेळ्ळी. कारण अनेक प्रोजेक्ट केपेचे मेन सिटी भितर सुद्दां हांवें मदीं बरें डिवायडर घालून लायट घालून सामकें अशें रस्तो पास केलो. 29 करोडाचें काम आसलें. खंयच्या आनी कांय ना. अंडरग्रावंड केबल 56 कोटीचें. बार्शी पंचायत, मोरपिला पंचायत, फातर्या पंचायत, बेतूल पंचायत 56 करोडाचे अंडरग्रावंड केबल हांवें टेंडर काडलो. TSP अंडर टेंडर काडलो. टेंडर सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट हे सगळें जाल्लें. अजून तें काम चालू जायना. खंय खबरच ना.
म्हणजे अनेक जी कामां आमी केल्ली पळय तेज्या पलीकडे एक स्कुलाचें काम ना आनी जे मोठे प्रोजेक्ट हांवें सँक्शन केल्ले ते प्रोजेक्ट थंयच दवरलात ते प्रोजेक्ट थंयच दवरलात ते फॉलोअप करपा खातीर जर समज सरकाराचे म्हणजे सरकार म्हणजे BJP सरकार आसा जर आमचे सहकारी सुद्दां ताका दिसलें की हे पास करपा खातीर किंवा कंप्लीट करपा खातीर आमचे सहकार सुद्दां मागलें न्हू तो हांवूच दिवपाचो पूण ताका ते कंप्लीट करपाक नाका ते प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्यार क्रेडीट म्हाका मेळटा बस स्टँड फाल्यां कंप्लीट जाल्लो हे जाल्लो जाल्यार दिश्टी पडटालो की कोणी केलो बाबू कोणी केलो आज एग्रीकल्चर ऑफिस हांवें घेतलें ते जर कंप्लीट जाल्लें क्रेडीट आनी कोणाक मेळनासली पूण जे मोठे प्रोजेक्ट आसात ते कंप्लीट करपाची कोणी इच्छा दाखयली ना पुलीस स्टेशन काम चालू केल्लें अर्दवटी दवरला आयज त्या पुलीस स्टेशन खंय तरी भाड्यान चलता ते येद्याच्या बारीक हितून भितर चाळी भितर जी कामां करपा जाय आशिल्ली म्हाका दिसलें कितें मतदारसंघाची कसली कामां उरपा जायना पूण हांव पयलीं म्हणलें की म्हजे कडेन जो कितें सपोर्ट जाय तितलो हांव करतलो पूण आज वायट दिसता कांयच जावं शकलें ना परत कडेन 20 वर्सां फाटीं कॅबी गेल्ले जाल्लें आसा कांयच ना जे हांवें काम केल्ली तीच कामां दिश्टी पडटा आनी तेजे पयलीं कांयच जाल्ली ना